Hallelujah. Hallelujah. So Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Arga tuka Jesu. Arga tuka Jesu. Arga tuka Jesu. Arga tuka Jesu. प्रितीच्यानो देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपले एकल्याच पुताक वोंपून दिलो. ताचेर बावाट ठेवतात त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावंक पूण आमकां सासणीक जिवीक मेळचे खातीर. खरेंच जेजू कुर्सार मेलो आमच्या पातकांची सोडवण करूंक. जेजूक आमी कशी म्हूण विसरूंक शकता? जेजू आमच्या जिविताचो माज आनी दोनी. आमच्या मागण्यांनी जेजूक आमी दिनवासूंक फावो. स्तोत्र 71 वोळ 23 देवाचें उतर अशें सांगता. तुका गायनां गावून म्हजे ओंठ मुरगडटले आनी तुवें सोडयलोलो आत्मो म्हजो संतोशान उलासतलो. जेजूचें नांव सदांच आमच्या जिवितांत आमी उच्चारुया. दर दिसा दर घडयेक आमी जेजूक उलो मारुया कित्याक तो आमचो मीतमेळ नासलोलो मोग करता. तर हीच भावना आमच्या काळजांनी दवरून कुशालकायेन सगळीं गीत गावुया. जेजू तुजें नांव म्हज्या ओंठांचेर. Paulacie, Jezu tudzie nam sokali znacie, Jezu sodas moczyta. Jezu tudzie nam moja wodacie, Jezu tudzie nam Paulacie, Jezu tudzie nam sokali znacie, Jezu sodas moczyta. Praise the Lord. Hallelujah. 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 स्तोत्र 47 वोळ 1 आनी 2 अशी आमकां मेळटा.
सोमेस पोरजानो ताळयो पेटात, संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणी करात. कित्याक बोव वर त्या सोरेस्पराचे मनशांनी बें दवरचें. सोगले पृथुमेचो वर तो राजा तो. जायते फावटी आमी देवाक ताळयो पेटोवंक आनी ताच्या मानाक गायनां करूंक फाटीं सोदतात. आदले कोरारान दावीद पातशायाची खबर आमी आयकल्या. ताणें सोबे माजार कोणाचीच पर्वा करिनासतना नाचून गितां गावून देवाक येवकार दिलो. आमी हे वेळाची संदी घेवन देवाक गितांतल्यान दिनवासुया. गितां ताळयो पेटून गितां गावून. आर यू रेडी? म्हाका दिसना मातशें कुत्रांव. आर यू रेडी? येस. दुसरो रेडी हँड रेज हँड्स अप. कोण रेडी जावना ताका मातशें रेडी करात. बिकॉज वी आर गोइंग टू सिंग द लास्ट प्रेज एंड वर्शीप ऑफ दीस डे. हे सच्ची निमणी प्रेज एंड वर्शीप. कोण रेडी जावना तांकां मातशें रेडी करात. चल सांग तांकां. बिकॉज वी आर सिंगींग द लास्ट सॉंग ऑफ दीस प्रेज एंड वर्शीप. ताळयो पेटून गितां गावून कोणाक वाखाणुया? कोणाक वाखाणुया? जेजूक वाखाणुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. ला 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 ला. Come on. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. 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 जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. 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 कोणाक तुज्या समजाय उतर देवाचे. काळजांत तुज्या समजाय उतर देवाचे. मनान तुज्या समजाय उतर देवाचे. तेन्ना तुजे देंवतले बेजो देवाचे. कोणाक तुज्या समजाय उतर देवाचे. काळजांत तुज्या समजाय उतर देवाचे. मनान तुज्या समजाय उतर देवाचे. तेन्ना तुजे देंवतले बेजो देवाचे. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. सगळीं ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. Come on. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. ताळयो पेटून गितां गावून जेजूक वाखाणुया. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. जेजूचो मोग, जेजूचो मोग, जेजूचो मोग एकामेकाक दिवया. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Roar, roar, roar. Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Roar, roar, Hallelujah, hallelujah, थोडा वेळ आमचे डोळे बंद करूया. Take a long deep breath in the name of Jesus. That Jesus is within me. Emmanuel is with me. The power within me. I am the temple of the Holy Spirit. देव स्वर्ग आणि संसार दोन्ही आमचे मध्ये आसा. Israel person, Hosanna, the son of David, is shouting, I believe that Jesus, दुनियाचो दोनी, रायाचो राय म्हजे बरोबर आसा. I believe, हांव सोत मानता, म्हजो सुमी, म्हजो दोनी, म्हजे बरोबर आसा म्हूण सोत मानता. सगळ्या आंज बोडव्यास सांगता, सगळ्या सर्गीच्या दरबारात सांगता, सांत फ्रांसीस शावेल, सांत जुझे वाज, सांत मादर ट्रेसा, सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर हांव तुजी वाखाणी करता. I praise and I glorify your name.
हात उबारुया सगळे हात उबारुया सोमिया जेजू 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 या पवित्र संस्कारान तू हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता हांव सोत मानता हांव सोत मानता तू ह्या पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता आनी सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळे सुक्तीन सगळ्या बोळान सगळे म्हजे ल्हान विकयेन सगळे म्हजे अस्कुतायेन लेगून सोमिया तुजे मुखार सासंगी पडून हांव तुका नमस्कार करता All together, hallelujah. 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 Ekas talian. Hallelujah. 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 Only 50% people sing hallelujah. All together 100. Hallelujah. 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 Come and worship. Royal priesthood. Royal priesthood. Come and praise Him. Come and praise Him. Holy nation. Holy nation. Worship Jesus. Worship Jesus. Our Redeemer. Our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. King of glory. Hallelujah. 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 Once again, ekasaran. Hallelujah. Sogli burgi tonnadi. Hallelujah. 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 Ekasaran. Hallelujah. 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 मोगाचेरो हे वेळार तुमच्या आवण्यापणाक पळय नाका तुमची सवय आसा ते अस्कोतायेक पळय नाका तुमची सवय आसा ते पिडेक पळय नाका तुमची सवय आसा त्या पातकाक पडूची हो वेळ आमी आमच्या अस्कोतायेक पळोवचो वेळ न्ही हो वेळ आमी आमचे लागीं घडोनात ते पळोवचो वेळ न्ही हो वेळ आमचे बरोबर कोण आसा आमचे सांगताक कोण आसा आमचे भितर कोण आसा आमकां सांगात दिवंक कोण आसा तो पळय
This is a time. Don't look yourself. This is a time to see our God, who is, who was, and who will be forever and ever. He is a healer. He is a comforter. Tosto chieta to div, asa to div, asolo to div, sodakal amka sangati tolo div. We are the temple of the Holy Spirit. देवाची आमी मंदिरां पिडीक अस्कोतायेक कोणाचेरूच आमकां अधिकार ना. हांव जेजूचो. I belong to Jesus. All together I belong to Jesus. Olyan I belong to Jesus. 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 I turn to Jesus. I belong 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 to Jesus. हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. व्हडल्यान हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. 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 Hallelujah. From your heart. Hallelujah. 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 Everybody. Hallelujah. From your heart, hallelujah. Sur Rosichenavan, hallelujah. Sur Rosichenavan, hallelujah. Sur Burgyato Nadjenavan, hallelujah. Sur Pidevandchenavan, hallelujah. Stuti Mahima, Aradan Kur, Aradan Kur, Pavitra Sabir, Stuti Jesu, Stuti Jesu, Tarokamto, Tarokamto, Moladikto, Moladikto, Oi mi bondrasa, Oi mi bondrasa, Hallelujah. Sugita nati wallen, Hallelujah, Hallelujah. Shout for the Lord, Hallelujah. Word to Samo, Hallelujah, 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Sugre ka saryan. Hallelujah. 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 Wallen hallelujah. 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 जिसचे नाव सोडूचे नाव बेकोडीचे नाव शांतीचे नाव समाधानाचे नाव सुटकेचे नाव शांतीचे नाव सैतानाचे देवसरचे पातकचीर जुईत वर्तले नाव Come on, everyone.
34 verse 9 and 8. चाकून घेयात आणि पळयात, चाकून घेयात आणि पळयात. सर्वेस्फोट देव कितलो मोवाळ, कितलो गोड, की ताचे नाव कितले सोबीत तें नाव. हे नाव उचातल्यांक, हे नाव घेतल्यांक मनाची, कुडीची, आत्म्याची शांती आणि समाधान दिलेले नाव येशुआ, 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 सगळी भुरगीं तोनाटी तुझे नाव त्याचे नावान सुटका, पिडेंतली सुटका, रागांतली सुटका, खोटेपणांतली सुटका, हे जाग्यार सुटका, दर एका मनशाक सुटका, सुटका दितले नाव, सुटका दितलो देव, सुटकेचो देव, तुजो आनी म्हजो मोग करतलो देव. Bienakata, Bienakata, Bienakata. Fear not. Bienakata. तुमच्या संगताक हांव आसा. Fear not. I'm with you. Fear not. I'm with you. Bienaka. Bienaka म्हज्या पुता, म्हजी दुवे. Bienaka. Bienaka.
हांव तुजो देव तुज्या सांगाताक आसा. सर्वेश्वरी सिद्धीकर आता आणि सदाकाळ ताच्या नावाची वाखाण करू. Sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Cares and worries let me down, fear of failure fills my head, when I'm lost and all alone, help me love. People knocking at my door, strangers seeking love and care, never let me turn them down, show me gently how to share. Živia utkakeva Bozduš kočedu, Nikuni harja kaca,
talismon moje moga kashere moga benefisola Jesus tu esengoche nirmol talismon moje moga kashere moga benefisola Jesus tu esengoche Hallelujah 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 Jesus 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 Wallen Jesus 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 I love you Jesus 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 I trust in you Jesus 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 Hallelujah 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 तुझी वाकाणी स्वर्गार चडटा तुझी सर्गीची देणी आमच्या मोनांनी आमच्या काळजान आमच्या आत्म्यान आमच्या कुटुंबान आमच्या समुदायान आमच्या संवसारान घुसघुशीत वाकाणीचो पावस चडटा हालेलुया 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 पूण जायत जाणां विस्वास दवरिनात थोड्यांनी आपली आयदनां उमती दवरल्यात उक्ती दवरूंक नात ते वेळार देवाचे वाकणीचो कुरपीचो पेकवणीचो शांतीचो बोळ आनी सुक्ती घुसघुशीत व्हांवता द ग्रेस ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट एंड द पीस एंड पावर इज फ्लोईंग लायक अ थंडर like a thunder. Let us worship and praise our God. Let us sing the psalm. Let us make our voices. Let us play all the instruments. The greater glory of God's glory. His name.
and heal your disease. I'm the Lord, your healer. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. You are the Lord
आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, उतरांत तू रावूंक यो ये पवित्र आत्म्या उज्याच्या दिवड्यान तू आमच्या संगाता रावून यो ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या राव आमच्या संगाता तुझ्या आसने आमकां दाखय घरांनी यो तू ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let the fire fall. Come, Holy Spirit, let the fire fall. Let the fire fall. Let the fire fall. Fire fall. Let the fire Come, Holy Spirit, live in our hearts, mind, and our soul. Come into our parish, enlighten each and every heart and mind to love you, to praise you, to thank you. Come, Holy Spirit. ये पवित्र आत्म्या गोपान ताच्या भक्तांक आसरो आमी देवाचे भक्त देवाची धूव देवाचे पूत आनी आमी सगळीं ताचीच हे वेळार हे स्तोत्र आमी सगळीं व्हडल्यान भावार्थान उच्चारतले हांव आनी ताच्या गोपान आसरो आमकां आख्खी पवित्र सभेक पावसाय लिवो आमचो आर्च बिशप फिलीप नेरी आमचो ऑक्सिलरी बिशप सिमांव पेट्रुकेस फेर्नांडीस Pray for us. तशें सगळे आमचे पाद्री आमचे मदें आयज आयिल्ले यादनीक फादर जोकी फेर्नांडीस फादर जोझफ फेर्नांडीस तशें ब्रदर गॉडफ्री तशें आमचे जायते मिनिस्ट्री आसात
आमची तरणाटे आसात, आमचे वेदी सेवक आसात, ते सगळे मिनिस्ट्री आसात. तशी जायते भाशेन बारान चिपलोली, पिडीक सांपडलोली, जिवितान एकसुरी आसात. हे सगळे आमच्या भावा भयणीक सुम्याच्या पांयशी दवरुया. If you can kneel better, kneel is better, and will all, I know everybody knows this psalm. 91 is तो जाय भाशेन इंग्लिशीन तशी कोंकणी भाशेन जाणात. म्हणटकूच बिलीव इट, विश्वास दवर, विश्वास दवर. आनी जाय जाणां खातीर तूं मागूंक सोदताय, जाय जाणांनी माग म्हूण सांगलां. तशी आमची ही शालूम कुटुंब वा आमची फामील भोव व्हडली. इवन यूट्यूबा वयली शालूम कृपा हे यूट्यूब चॅनला वरवीं लेखून जायती भाव भयणां संवसाराची चारय कोणशांनी आमचे खातीर मागतात. तेही भाव भयणीक आमचे मनान काळजान आनी सुमेशी दवरून हें स्रोत आमी सगळीं बरोबर व्हडल्यान विस्वासान, व्हडल्यान आनीक आनीक विश्वासान. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बरोबर जो मनीस भोव व्हडट्या देवाक शरण येता आनी सर्वेस्पराची सावळीक बिराड घेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विश्वास दवरता. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाराच्या फासांतलो आनीक मोर नदीक पिडेंतलो तो तुका निवारतलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो, ताच्या पाका खाल तुका आसरो मेळटलो. रातचे दास्तीचो ओ दिसाचो सोडलेल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. काळोखान फिरतले पिडेक ओ दोनपारचो नाश करतल्या ओरिश्टाक तूं भिवचो न्हय. तुजे कुशीक 1000 झाड मरून पडूं, तुज्या उजव्याक 10,000 शेवटून वचूं, तुजे सोयशीक कसलेच वायट पावचे ना. ताचे विश्वासीपण तुका राखतले आनी सांबाळटले. तूं दोळे मात उगडशी जाल्यार नोश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता ती तुका दिसतली. सर्वेस्पर म्हजें शरण अशें तूं म्हणटाय, आनी भोव त्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय. तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तोंबू सरशी पिडा पावचीच ना. खंयच्यानूय तुवेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. फातराक पांय आडलो ना जावंक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले. सरपांचेर आनी पुरुशांचेर तूं चलतलोय, शिवाक आनी नागांक तूं मोस्तितलोय. तो मोगान म्हाका चिकटून रावता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून ताका हांव राखतलो. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. आकांतान हांव ताच्या सांगाताक आसतलो. हांव तुका वाटायतलो आनी व्हड करतलो. लांब आंग दिवन ताका दादोशी करतलो. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करतलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. एक घडीभर आमचे दोळे बंद करूया. Just surrender yourself to God. You pray. Personal prayer is a connection between you and your God. And this fan and light is working. Each light, each tube, each fan is connected to the current. Family prayer. I need others. I need others. And my family is a small church. म्हजी कुटुंब ल्हान कुटुंब एक देव मंदिर. पवित्र सभा जायत जाणां वेगवेगळी पूण जेजूक
चिकटून रावतात ती दोग उतेग म्हजे नांवान एकठांय जावन एका मनाची जावन एका काळजाची जावन कितें तुमी बापा लागीं मागीत जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. जें मागता तें तुका मेळटा, सोदता ताका गावता. हे सगळ्या उत्साबोड संवसारा खातीर, सगळ्या राष्ट्रां खातीर, सगळ्या तरणाट्यां खातीर, सगळ्या आवय बापाय खातीर देवाक सांगुया, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो किल्लो. Hallelujah. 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 प्रितीच्यानो, जेन्ना हांव आयज हांगा पावलें तेन्ना गायोन चलतालें. जेजू म्हाका आपयता, आपलो मोग तो दाखयता. जेजू म्हाका हांसयता, नाचयता. आनी हें आयकून म्हाका जेजूची बरेपणां, हीज गुडनस मनांत नियाळूंक आदार जालो. खूब खुशालकाय म्हाका भोगली. दुसरें गीत घेतलें, मोग जेजू तो तुजो.
फारीक करून येचो. हें गीत जेन्ना गायतालीं म्हज्या दोळ्यान दुखांनी भरलीं. म्हाका रडूंक आयलें. खरेंच आमच्यांनी केन्नाच जें देवान आमचें सोबें केलां तें फारीक करूंक जावचें ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Galatians 3:26 अशें म्हणटा, जेजू क्रिस्ताचेर भावात दवरून तुमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. हांव रोनिवा फेर्नांदीस, खुशालकायेन हांव पोरगोडटां. हांव बाल जेजूचें. I am the child of God. I love to praise and worship God, to serve God, and I feel very happy when I'm amongst God's people. I love the place where the name of God is glorified. Thank you, Jesus. Thank you, Praise Jesus. you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 1 John 4:16 हांगा आमकां मेळटा, देव म्हणल्यार मोगूच. जी कोण मोगांची येतात ती देवा सोबेंची येतात आनी देव तांचे सोबेंची येता. प्रितीच्यानो, देवान आमकां आपल्या सारक्याचेर रचल्यांत आपलो मोग करूंक, आपल्याक वळखूंक, ताची सेवा करूंक आनी एक दीस परत आपल्या राज्यांत येवंक, सासणाचें सूख भोगूंक. ह्या वेळार हांव खेरीतपणी दोनया देवाक दिनवासतां म्हज्या जिविता खातीर, सोर देण्या उपकारां खातीर. दिनवासतां सोर जमलोल्या भावा भयणाच्या जिविता खातीर, तशेंच आमच्या आत्मीक गुरू फादर नातालिनाच्या जिविता आनी वावरा खातीर, तशेंच आमचे मदें फादर जोकी आयलोलो आसा ताचेय जिविता आनी वावरा खातीर हांव दोनया देवाक दिनवासतां आर्गां दितां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, आमी ह्या संवसारांत जियेतना जायत्यो दास्ती काडटाव न्हय, पूण देवाचें उतर आमकां सांगता, फिलिपियन्स चॅप्टर 4:6-7, कसलेच हुस्के काडी नाकात. काळजाची दिनवासनीन सगळ्या तुमच्या मागण्यांनी तुमकां गरज तितलें देवाक कळीत करात आनी आमच्या गिन्याना परस वर्ती देवाची शांती तुमची मनां आनी काळजां जेजू क्रिस्ता सोबें राखतली. Praise the Lord. Praise the Lord. Brethren, prayer is a powerful way to seek guidance and express gratitude. Prayer is lifting your heart's desire to God. आयज आमी मागण्या विशीं जायतें आयकलां आनी हें आमकां भोव फायद्याचें जातलें आमचें जिवीत पवित्रपणान जियेवंक. प्रितीच्यानो, मागणें म्हणल्यार देवा लागीं उलोवप, आमचे काळजांतले आवडे हुस्के देवाक उक्ते करप, आमचे कुशलकायेचे उलास देवाक सांगप, जशे परी आमी आमच्या आवय बापूय लागीं उलयता. इश्ट मित्रां शेजाऱ्या लागीं उलोवन आमी कुशाल जाता. आमी जाणां केरी 3 तरेन आमी देवा लागीं उलयता. पयले सुवातेर खासगी मागण्यांतल्यान, जे वेळार खास आमी आमचें जिवीत देवाक उक्तें करता. पर्सनल प्रेयर इज अ वे टू कनेक्ट विथ गॉड, सीक गायडन्स, express gratitude and find strength in times of need. 1 John 5:14 म्हणटा, कितेंय आमी देवाचे कुशे प्रमाणे ताचे लागीं मागूं तो आमकां आयकता. ताचेर हो आमचो पूर्ण विस्वास आसा. मोगाचेनो, खासगी मागण्यांतल्यान आमी खास देवा लागीं उलयता. हांव सकाळचे उठले उपरांत देवाक दिनवासतां म्हाका आनीक एक दीस देवान फावो केलो देखून. देवाक
म्हज्या जिविताचें समर्पण करता. आय सरेंडर माय सेल्फ टू गॉड. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक देवाच्या हातांत घालता. आय से दिस स्मॉल प्रेयर. Abba Father, I soak myself and my family in your precious blood and seal us in thy holy name. You take care of us. Amen. आनी म्हज्या वावराक सुरवात करता. आमी इस्कोलाक ट्रॅव्हल करता तेन्ना प्रेयर ऑफ प्रोटेक्शन मागणें म्हणटा. स्तोत्र 91. देवाचें उतर डेली रिडींग आमी वाचता. भोव पवित्रित्वेक दिनवासून आमी मागणें सोंपयता. अशी आमची लांब वाट आमकां फायद्याची जाता. देवा लागीं उलोवप म्हजें तितल्यानूच सोंपना. म्हज्या ओंठाची सदांच देवाची तुस्त गायनांतल्यान वो कितेंय सांगचें आसा जाल्यार हांव मनांत देवाक उक्तें करता. दुसरे सुवातेर कम्युनिटी प्रेयर. Matthew 18, verse 20 states, For where 2 or 3 are gathered together in my name, there I am with them. Matthew 18, 19 to 20 म्हणटा, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीय वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जातीत तुय तांचे मदें हांव आसा. प्रेज द लॉर्ड. जावं मिसांत वांटो घेवन, रेतीरांत वांटो घेवन, समुदायींत वांटो घेवन, इगोजेच्या वावरांत मिसळ जावन हांव देवाचीं बरेपणां जोडून घेता. तिसरे सुवातेर फॅमिली प्रेयर. आमच्या कुटुंबांत आमी करता. केन्ना केन्नाय प्रेज एंड वर्शीप आमी करता. जातूंत आमी वाकाणीचीं गितां गायता. देवाचें उतर आमी वाचता. देवाची काकलूत आमी मागता. दिनवासनी आनी प्रार्थना आमी करता. अशें देवाची शांती आनी मोग आमी अनुभवता. When we pray to Jesus, we feel happy. We grow in good relationship with God. Now, I want to tell about my journey of life. म्हजे जिविताचे यात्रेंतल्यान देवाक गोवाय दिता. हें भाग म्हाका फादर नातालिना उदेशी फावो जालें देखून फादर नातालिनाक हांव दिनवासता आनी ताचेर आनी ताच्या बरे वावराचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद मागता. थँक्यू लॉर्ड. हांव ल्हानूच आसतना म्हज्या काळजांत देवाचो मोग ओतलो म्हज्या आवय बापायन. हांव म्हज्या बापायक पळयतालें कशे तरेन तो न्हिदूंक वेचे पयलें मागणें करी. सकाळचो उठलो म्हणटच मागणें करी. वेळार मागणें. आमोरे वेळार आमी घरांत आसूंक जाय आसलीं. मीस, देवाचो वावर हें सगलें आसलें. जेन्ना हांव तरणे पिरायेर पावलें तेन्ना हांव लिजनर म्हूण सायबीण मांयचे फौजेंत भितर सरलें. तशेंच कॉयरांत आनी हेर फिरगोचेचो वावर म्हज्या सांगात्यां बरोबर उर्बेन करतालें. गांवांत लग्न वो हेर कसलीय परब कोणागेर आसल्यार तुवें शेजाऱ्यांगेर आदार करूंक वेतालें. कोणूय गांवांत मरत जाल्यार तुवें दोग तेग एकठांय जावन मागणें करी आनी फामिलीक बुजवण दितालीं. देवान आमकां सगलें दिलोलें. हांव म्हजे पासत कांयच मागिनासलें. फकत मागो म्हाका सदांच ल्हानविकायेन सोंसणिकायेन वाडय म्हूण. आय वॉन्टेड टू लीव अ हंबल लायफ. हांव नोकरी करतालें. म्हजो वावर हांव ध्यान मन लावन मोगान करतालें. म्हजो वावर करचें करून दुसऱ्यांकूय आदार करतालें. जायते फावटी दुसऱ्या डिपार्टमेंटांत सेक्रेटरी येवंक ना जाल्यार तुवें म्हाका आपोवन व्हरतालीं आनी हांव उमेदीन वावुरतालें. म्हाका खूब संतोश भोगतालो. म्हजे कामाचे सुवातेर हांव आनी म्हजो घरकार भेटलीं. आमची इश्टागत जाली. लग्न जावंक जायत्यो अडचण्यो आसल्यो. जेन्ना म्हज्या घरच्यांक गमलें देवाचेर पात येवन आमी रावलीं. म्हजी व्हडली तशी धाकटी भयण लग्न जाल्ली.
घरा कडेन प्रेशर आसलो. अडचण्या मदली एक अडचण म्हणल्यार घर. तो सांगतालो घर बांदतोच आपूण लग्न जातलो. खूब भार घेवन तो काम करी. हांव देवा लागीं मागतालें आमकां एक ल्हान घर बांदूंक आदार दी म्हूण. आनी देवाक सांगतालें म्हाका कसल्योच लग्जरी वस्तू नाकात, फकत एक ल्हान घर. म्हजो डॅडी सोंपलो. दर म्हयन्यांत हांव देवाच्या डॅडीच्या फोंडा लागीं वचून मागणें करी आनी रडून मागतालें, डॅडी जेजू लागीं माग आमकां एक ल्हान घर फावो कर म्हूण. केन्ना केन्ना सेमितेरीन दनपारच्या 12 वरां पर्यंत पावो, कित्याक आमी मोबोर रावतालीं आनी डॅडीचें मरण पारोडा इगोर्जेन तुंय घरांत केल्लें. म्हाका सेमितेरींत वचूंक भिरांत दिसनासली. एकलेंच हांव वेतालें. आनी खरेंच बोरवोसो धरून भावार्थान मागलोले मागण्याची देव बेपरवा करिना. देव तें खरेंच आयकता. म्हज्या डॅडीच्या फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी मिसा दिसाक ताणें घर बांदूंक फावंडेशन स्टोन बसयलो आनी कांय म्हयन्यां भितर सोबीत घर बांदूंक देवान म्हज्या घरकाराक आदार केलो. घर बांदूंक हात घाले उपरांत 1.5 वर्सां भितर आमी लग्न जालीं. लग्न जातोच कॅथिकिस्ट म्हूण हांव जॉयन जालें. देवाचो वावर चालूच उरलो. एक ल्हान घर हांव मागी, पूण कांय वर्सांनी देवान कितलींच घरां आमकां फावो केलीं. तातूंत सगल्यो वस्तूय आमकां फावो केल्यो. The Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 घर आसलें तें कुटुंब जालो. देवान बरो घरकार 4 भुरगीं देवान आमकां दिलीं. खुशाल घराबो. देवाक आर्ग आनी दिनवास. जेन्ना म्हज्या गांवच्यांक म्हजें लग्न आसा म्हूण खबर मेवली, तेन्ना ती म्हाका तुंय राव म्हूण सांगो. म्हणून तुका जायतें पेशन्स आसा. तूं बरे भाशेन घर चलयतलें, कित्याक आमकां भाव नासलो. हांव सदांच जेजू म्हजो भाव म्हूण मानतां. तेन्ना म्हाका गमलें देवान म्हाका सोंसणीकाय पेशन्स हेंय देणें फावो केलें म्हूण, जें हांव मागतालें. म्हज्या पासत मागूंक जाणटीं तशीं नेणटीं खूब भावां भयणां म्हज्या रेस्पेराक इगोर्जेंत आयलीं आनी आमचे पासत मागलें. थँक्यू जिजस. बरें जिवीत आमी जियेता तेन्ना आमच्या बऱ्या वागणुके वरवीं आमी देवाचें घोव आयजता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रितीच्यानो, आमच्या लग्नाच्या दिसा आमी केरीत विशय विचून काडलेलो, तो म्हणल्यार जेजू आमच्या लग्नीक जिविताचो माज. Jesus is the center of our married life. आनी हांव खात्रेन सांगतां, आयज पासून जेजून आमचे मदें रावून सुखांत तशें दुखांत आमकां सांगात दिला. आनी आमच्या लोकनीक जिवितांत वादळ मोड उपरासता तेन्ना तोच शांती हाडटा. सगळे प्रोश्ट सुटावे कोता. थँक्यू लॉर्ड. दुसरी चोमूड 10 स्पोर बोल्ड 12 अशें म्हणटा, इस्रायेला, आतां सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे लागीं कितें मागता? मागता तें इतलेंच, सर्वेस्परा, तुज्या देवाचें तुवें बेम दवरचें, ताच्या रस्त्यांनी चलचें, ताचो मोग करचो. सगल्या तुज्या ओतम्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाची सेवा करची. 1 Peter 4:10 reminds us, as each has received a gift, use it to serve one another as good stewards of God's varied grace. जोण एकल्याक देवान एकेरीत वरगून दिल्लो आसा, तर बरे कारभारी कशे हे वेगवेगळ्या वरगुणाचो उपयोग करून एकामेकाची चाकरी करात. म्हाका खूब आवड आसली म्हज्या कुटुंबाक पळोवंक देवाचो वावर करतना.
आनी असो वेळ आयलो की देवान आमच्या गांवांत फादर नातालिनाक पाठयलो आनी ताचे वरवीं देवान म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक आपल्या वावराक विचून काडली. अशें देवान म्हजो होय आवडो पुरो केलो. थँक्यू लॉर्ड. आयज हांव खूब खुशाल आसां. म्हज्या कुटुंबा सांगाता खूब खुशालकाय म्हाका भोगता. म्हजो गोरकार, म्हजीं भुरगीं देवाच्या वावरांत मिसोळ जातात, देवाक मोहिमा दितात ती पळोवन. आनीक हांव देवाक आर्गां दितां. जें मिसांव देवान म्हाका दिलोलें तें हांवें जाता ते भाशेन पुरें केलें म्हूण आनीक जायतें तो कोत्तलो म्हूण हांव सोत मानतां. म्हजें एक बाय म्हाका म्हणो, मामा म्हाका कसल्या देवाच्या वावरांत तूं घालताय, कित्याक हेर ताचीं सिबलिंग्स देवाच्या वावरांत मिसोळ आसलीं आनी हांव ताका इंटरसेसरी प्रेयर करूंक सांगो. हांव येवजितालें ताच्यो 12th स्टँडर्ड एग्जाम्स पुऱ्यो जातूच ताका फादरा लागीं मागून कसलेय तरी देवाचो वावर दितोलें म्हूण. पूण हांव म्हणटां, तुमी सांत प्राज फिरकोसकारांक खरेंच सुभागी. आमच्या मागलोल्या मुनियाराक देवान तुमचे सोशी पाठयलो आपली केरीत येवजण पुरी करूंक. हांव देवा लागीं मागतां जो आशिर्वाद आनी बरेपणां देवान आमचेर देंवयलीं फादर नातालिना उदेशी तशेंच तुमा सोमेस्तांक देवान फावो करूंक. म्हाका उगडास येता. म्हजे नेबर जाचे सांगाता हांव ल्हान आसतना देवाचो वावर करी ते म्हाका एक दीस भेटलें आनी आमच्या जिविता वयर भासभास केल्या उपरांत म्हणूंक लागलें जें कितें आमी देवाचे मोहिमेक केलोलें ताचो इंट्रस्ट आमकां आतां मेळटा. सगलीं देवाचीं बरेपणां आमी अनुभवतां. जशें बँकांत आमी पयशे घालता न्हय ताचो इंट्रस्ट आमकां मेळटा, तसोच जो देवाचो वावर आमी कोत्ता ताचो देव दोबरादान इंट्रस्ट आमकां दिता. तर म्हजो उलो सगल्या आवय बापायक देवाच्या वावरांत मिसोळ जायात. तशेंच तुमच्या भुरग्यांक देवाचो वावर करूंक उर्बा दियात. तशेंच म्हजो उलो सगल्या तरणाट्यांक ल्हानूचतान देवाचो वावर करूंक फुडें सरात. जाता तितले उर्बेन मोगान वावर करात. डोंट लूज द ऑपॉर्च्युनिटी टू वर्क फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. आनी तुमी सदांच देवाच्या सांगाता देवाच्या उजवाडाचे वाटेन चलतलीं. तुमकां तुमचो इनाम तो दितलो. जायतीं बरेपणां तुमी तुमच्या जिवितांत अनुभवतलीं. सोंपयतना जेम्साच्या पत्रांतल्यो देवाच्या उतराच्यो वळी हांव वाचतां. जेम्स 5:13-16 ज्यो तुमी मनांत दवरच्यो त्यो अश्यो. तुमचे मोडें कोण त्रासांत सांपडल्यात तांणी प्रार्थना करचें. कोण कुशाल आसात तांणी दिनवासनेचीं गितां गावचीं. तुमचे मोडें कोण पिडेस्त आसात तांणी पवित्र सभेच्या जाणट्यांक आपोवचें. हांणी तांचे खातीर मागणें करचें आनी सोम्याच्या नांवान तांकां तेलान मागचीं. हें मागणें भावार्थान केलें जाल्यार पिडेस्त मनशां पिडेंतलीं उठ्ठलीं आनी सोमी तांकां नव्यान भलायकी दितलो. आनी तांणी पातकां केल्यांत जाल्यार तांकां देवाचें भोगसणें मेळटलें. म्हणटच देवान तुमकां भलायकी दिवचे खातीर एकामेका मुखार आपूण पातकी म्हूण वळखून घेयात आनी एकामेका पासत मागात. देवाक मानवलेल्या मनशाच्या कोटकोतीत मागण्यांक खूब बोल आसा. प्रेयर इज पावर. The scripture encourages believers to pray when facing trouble or joy, to seek elders, priests for prayer and anointing when sick, and to confess sins. This passage emphasizes the power of a righteous person's prayer, especially when offered in faith. Brethren, there is a beautiful song which tells us not to feel disappointed as God works in His own time and makes all things beautiful in His time. We should always pray
with hope and faith. Praying with hope and faith means trusting in God's timing and plan. The lyric emphasizes that while things may not happen on our lifetime, God's timing is perfect. It says like this: in His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day. Yes, you are teaching me your way, that you do just what you say in your time, in your time, in your time. You make all things beautiful in your time. Lord, how life to you I bring. May a song I have to sing be to you a uplifting in your time. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाक मोहिमा आणि पदवी सासनाच्या सासना आमेन. व्हडल्यान एक ताळेची भेट आमी देवाक भेटूया.